म्हापसा शांतीनगर वाठारात रस्त्याची सामकी अवतिकाय जाल्या। थळावो नगरसेवक फकत आश्वासना दिता, कामां कांयच करिनाशिल्ल्याचो आरोप थळाव्यांनी केला। गाडयो दारात वचना, तशेंच ह्या खडबडीत आनी अशीर रस्त्यार अँब्युलन्सय पावनाशिल्ल्यान थळाव्यांनी खंत उक्तायला। राज्यातले रस्तो पुराण तशे खूप व्हडले आसा। आयज म्हापशेच्या शांतीनगर वाठारांतलो अध्याय आयकुया। म्हापशा खड्डेमुक्त रस्ते पळोवपाचे भाग्य म्हापशेकारांक लाभले ना। सांगपाचेच जाले जाल्यार शांतीनगरांतले रस्त्याचो फाटली 5 वर्सां जाली धूप जाल्लो दिश्टी पडटा। ह्या रस्त्याच्या बाबतींत थळाव्यांनी साबार फावटी कागाळी करूनय जाले, पूण नगरसेवक आनी संबंधित अधिकाऱ्यांची पोकी आश्वासनां आयकून थळावे बेजारल्यात। आमकां खूप त्रास जाता, गाडी हाडूंक मेळना काय, आनी सगळे उदकाचो लोड खूप सावरो नाकोत आनी सारकें घरान उदीक पावता आमच्या, आनी एकदम त्रास जाता एकदम। आनी आतां जाणटेपण कितें करता? आतां जाणटेपण आमचे म्हाका हांव बरो नासलो मनीस, पॅरलायज कितें जालेली, एटॅक येयलो म्हाका, स्ट्रोक कितें जालो, तरी आमी म्हळ्यार तितून चलोंक जायना। आनी आमचे सगळे हालात चडोंक देवंक बरें रस्तो सगळो बुराक हें पडल्या, पांयां घालूंक जायना चलोंक बाय। हांव हांगा रावता आनी हो आमचो रस्तो रोड, ताका 15-20 वर्सां जालीं। आतां करता म्हणटा कॉन्सलरय चालली, कॉन्सलर सांगता रोडाचे पास जाला रोड, तेज्या पयलीं सिजनाक करता म्हणटा। आतां पावस पडटा, आतां पावसान खंय वतलो रोड, आनी रोड करून पावसान खंय वतले? पावसान रोड करीत जाल्यार सगळे पयशे वेस्ट जातले। हेज्या पयलीं ऑलरेडी जाल्ले आहा तें, पुलीस स्टेशनाकडे दामोर घातले, ते व्हांवन गेल्ले आहा। परत बोडगेश्वरा कडेन थंय घातलेले आहा, तेजे थंय दयना जाल्ली आहा। परत आतां ह्या रोडाचे आतां हे गेले, आतां येता आसतना पळय लोकांक कितके त्रास जाता। आमकां ह्यावटेन वचपाचें पडटा आनी परत ह्यावटेन येवपाचें पडटा। आख्या रस्त्याक हुणक्या पडल्या आनी हो कॉन्सलर सांगता करता करता म्हणून। आतां कितके वर्सां 20-15 वर्सां जावन गेली आतां रोड करता। तेका फाटल्या दिसांनी दिताले, तो म्हणाला आतां रोड पास जाला, तेज्या पावस पडटा पयलीं तेन्ना अजून तेजे अजून काय तेजे हें कितें करपाचें? आतां कोणी आमच्या MLAन तेजेर कितें सोल्युशन काडून वा आमकां रोड करून दिवपाचो। आमचे खूब लोकांची घरां हेवटेन येवपाक वचपाक, प्लस गाडयो वयता हेवटेन, येवंक वचोंक खूब त्रास जाता। येयलो आनी वयसून तो सारको ह्या गटारान पडलो। हो गटारो मातसो बाबा प्लीज बांदपाचो, इतकेच आनी काय ना। हो एक्सिडंट जाल्लो, परत फुडें हेज्या फुडें जावंक नाका म्हणून तेंच्यांनी हेजें सोल्युशन काडून गटाराचें काम हातीन घेवपाचें आनी आमकां करून दिवपाचें, अही आमचें हें आहा, सगळ्या लोकांची मागणी आहा। आनी कितको लोक पळोवन गेलो, म्युनिसिपालिटीचे कितके येयले, आतां करता मागीर करता आमकां आशा दाखयली हो पर्यंत इतकोच कुडको बांदूंक ना। प्लीज हो कुडको बांदपाचो, आमची भुरगीं बाळां सारकी भियातत, अशें वचपाक सुद्दां भियातत। हो आतां रस्तो आहा न्हू, आतां सांगून आमी थकले, परत सांगपाक आमकां जायना। तेका एकदां दोनदां सांगलें हांवें, हो रस्तो रूंद कर, चलोंक गाडी जायना। कावन्सिलराक सांगलेलें, तो आयकना। आमी कितें करता, सांगून चल परत सांगपाक आमकां बरें दिसना न्हू तें। पयलीं फर्स्ट टायम निवडून येयलो तेन्ना तेणें सांगलेलें सगळो रस्तो रूंद करता, इतलो रूंद करता म्हणून सांगलेलें, 4 व्हिलर ये सारके। अजून दोन फावटी जो निवडून येयलो, अजून काय जाग करिना। तेन्ना सांगलें येयलो, हांगा मातशें मापलें, करया म्हणून 4 म्हयन्या पयलीं करता म्हणून, पावस पडचे पयलीं, आनी जागना। बरोबर कोणी कितें सांगतलो? एक दोनदा कोणी सांगता न्हू। कितली वर्सां जाली? कितली वर्सां जाली? हे आतां रस्तो डॅमेज आतां 4-5 वर्सां जायत येयली। कॉन्सुलर 2 फावटी निवडून येयलो, तो करता म्हणटा तो। ह्या वाटेन काय एक म्हयन्याचो 1-2 फावटी ह्या वाटेन वयर सराना तो पळोवपाक, फक्त इलेक्शन आसता तेन्ना वयर सरप आनी तेच्या बरोबर वयर सरप ना, अशें जायना न्हू तें। कॉन्सुलराची जबाबदारी आसता न्हू कितें करपाची म्हणून, ताका आमी निवडून दिला न्हू, त्याची जबाबदारी। लोकांचो कितें प्रॉब्लेम आहा ती जबाबदारी त्याची आसतली।
आमची ना न्हू आमी ताका सांगले 10 कोटी हांवें ते 10 कोटी तरी सांगले ताका तुम्ही मातशें ते ह्याच्या ते करप्याच्या घरा वयर मातशें हे 2 व्हिलर वताना पावसात सगळीं झाडां हे आता मागीर जायना न्हू ते मागीर कितें करतलो आमी हांव एकदा दोनदा सांगले 10 पावटी तरी हांवें सांगले तो काय ऐकाना माझे बजायचं म्हाका इतले पावसाचे त्रास जाता उदीक कसलें येता उदीक आडायल्या सो रावना ना ते उदीक इतले जमा करून न्हंयचें उदक कशें येता तशें येता म्हटलं आनी म्हाजो चेडो आहा तो हँडिकेप चेडो आहा तो म्हाजे म्हाका सगळो प्रॉब्लेम आहा शिऱ्याचो प्रॉब्लेम आहा प्रेशराचो प्रॉब्लेम आहा हेच्या थायरॉयडाच्या सगळे तरी जो आमी देवाक उलो मारता बोडगेश्वर बाबाक आनी आमी ते करून घेता राखणदार म्हण आमी बोडगेश्वर बाबा तूं पाव म्हणटा आमी आनी तूं सगळे आमकां सांबाळ म्हणटा आमी बोडगेश्वर बाबा आनी सगळे राखणदारा गणपती आहा तो आहा साखळेश्वर आहा सगळे देव आहा तांकां आमी उलो मारता आनी तेंच्या जिवार चलता आनी पांय घालूंक मेळना एकदां गाडयेन हांव पडलोच आहा एका 7-8 वर्सां जालीं आनी पांय म्हाजो फ्रॅक्चरचो आहा तो तरी आमी तेच्या हेजेवर काडटा आमी देवाच्या जिवार आनी कितें करतलो मागीर करूंकूच जाय न्हू कितली वर्सां जाली आता रस्तो पेड्ड्याला तुमचो आतां वर्स कितली वर्सां जालीं ताका आता जाली कितली वर्सां जालीं रे 3-4 वर्सां 4 वर्सां होय हेचोय घ्या वयता 3-4 वर्सां जाली सध्या हय 2-4 जालीं कोण करता कोण करता म्हणल्यार कोण करना ना काय ना म्हटलं करूया म्हणटा करूया गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी मुझेफ शेख.